काय म्हणटा पळय थंय आसा येते फुडल्यान आसा ते रेल्वे फाटक आनी हांगासून न्ही तुमकां सांगता अशें आमी मया बिया शिरगांव बिरगांव वचपाचो हो रस्तो कळ्ळें तुमकां न्ही. तुमी पळयात हे अशें हांगासर एक्सटेंशन करतात हो न्ही एक्सटेंशन करता आनी स्टेट केल्लो आहा. हे जे बांदो घातला हेंच्यांनी तो स्टेट आहा कांयच अशें तशें ना. आनी ह्या सायडीन जर तुमी पळयशात जाल्यार कसो वांकडो तिकडो केला तो पळया स्टेट ना. आनी हांगा हे हो कुडको आहा हो एक्सटेंशन आहा हो खरो म्हणून जाल्यार न्ही कापून वेवस्थीत तो करपाक जाता. खंय तरी कोणाक त्रास करपाक जाय म्हणून हे सगळें नाटक चल्लेलें आहा अशें दिसता. पळया स्टेट ना हो पळय हांगासर हो बांदो घालता हो हांगासर स्टेट ना कळ्ळें न्ही. हे हांगासर गरीब एक बायल मनीस हांगा कितें तरी दवरता आनी आपलें पोट चलयता जाल्यार तेजें तें घर मोडपाक तेणें तें धाकटेशी तेजे सासू मायन ते सुनेचें कशें तरी पोट भरूं न्ही. तेज्या घोवाक जॉब ना भुरग्यांक जॉब ना कोणाक जॉब ना भुरगीं शिकता हे अशें करता म्हणून हे सगळें काडपाचो प्रयत्न करता. आनी दुसरी गजाल एक आयकलां आमी हें जें आसा हो जागो जो आसा हे 114 नांवाचेर माय मांवाचीं नांवां आसा. हांकां काही 10 रुपया सुद्दां खंय आजून हांकां दिवंक ना. कित्याक एक्सटेंशन सुद्दां जरी करता जाय तुमी हेजेर करोड खाताले जाल्यार गरिबांक लाखांनी तरी एक दिवपाक जाय तेय बी हेंच्यांनी दिवंक ना. हें सगळें न्हू हेंचें एक्सटेंशनच्या नांवान खबर आसा असलें कितें करता पळय भरपूर काम मेळटा म्हणून ही नाटकां चल्ल्या. येताना स्टेट येयला आनी हांगा येताना पळया हांगासून भायर गेला कळ्ळें तुमकां न्ही. म्हणजे खंयचे तरी कोणाक तरी त्रास करचो अशें म्हणून हें चल्लेलें आसा अशें आमकां दिसता. खरें जाल्यार हो पयलींच रस्तो वांकडो तिकडो आहा हेजी पयलीं स्ट्रेटनींग करूंक जाय आसली सरळ करूंक जाय आसलो आनी मागीर एक्सटेंशन घालूंक जाय आसलें पूण तशें करिनासतना हे सगळें अशें नाटक चल्लां. इतलीं वर्सां पासून ही जमीन कोण तरी राखतालो पयलीं म्हण शेतां बितां सगळीं लायतालीं हे सगळे जमीन जे आसा ते लोक पयलीं शेतां बितां लायले 114 फॉर्माचेर कोणाची नांवां आसा कितें कितें आसा. पण सरकारान हे एक्सटेंशन करतना एटलिस्ट तांकां विचारूंक तरी जाय आसलें पण कोणाकूच कांय विचारूंक ना. काम चालू केलां आनी कोणाकूच कांय विचारनासतना हें काम केलां. रस्तो कोणाचो न्हू हे पयलीं कोणाच्या नांवार आसा कितें आसा हें खरें पळोवपाक जाय आसलेलें. तशें कांय करिनासतना हे सगळें हांगासर अंधाधुंदी चल्ल्या. आनी पळया हांवें तुमकां दाखयलें न्हू हो रस्तो हांगासून हो स्टेट आहा आनी फुडें वचून तो वांकडो जाला म्हणजे तो भायर गेला. म्हणजे कितें करूंक सोदता हें शेत कोणाच्या तरी नांवार आसा ना एक तांकां नोटीस ना तांकां विचारप ना कांय करप ना आनी बिंदास रामदास. तुमी मया गेल्ली तो रस्तो आमी ते व्हिडिओचेर पळयत जाल्यार स्ट्रेट आसा पण तो घरा कडेन आमी तेन्ना पळयता तो ताका मातसो वांकडो करून दवरला तेंच्यांनी कितें स्टेट करूंक हय स्ट्रेट करून हांवें तो आतां व्हिडिओ दाखयला हय तो व्हिडिओ दाखयला आनी हांव मया खरें म्हणलें जाल्यार आनीक खंयच्या कामाक गेल्लें पूण म्हाका थंयसर तेंच्यांनी तो बांद घालता आनी रस्तो वाडोवपाचें करता बरें दिसलें ना अशें म्हणून न्ही. कित्याक रस्तो आतां लोकां कडेन गाडयो वाडल्या कारणान रस्तो रूंद जाय. पयलीं आमी येदेशे हेजेर बेश्टी सायकल घेवन वयतालीं मागीर स्कूटर घेवन गेलीं मागीर कार गेली आतां व्हडले व्हडले ट्रक वयता बसी वयता सगळे असो जेन्ना मुवमेंट लोकां कडेन हें जाल्या सगळे गजाली येवपाक लागले तशें तशें लोकांक दिसूंक लागले रोड रूंद जाय. पूण हांवें तुमकां दाखयलें लास्ट टायमार तो न्हू स्ट्रेट करून पयलीं तेंच्यांनी घेवंक जाय आसलो. कांय ना म्हटल्यार 2 मिटर तो असो बेश्टो एक पानो कसो आसा तो स्ट्रेट करिनासतना एका सायडीन तुमी बरें स्ट्रेट येतात आनी दुसऱ्या सायडीन तुमी त्या म्हणजे जी बायल थंयसर आपली कितें करून पोट चलयता आतां कांय न्हू म्हटल्यार तुका खबर आहा मायनिंगेच्या हितून तेंचो जॉब ना तांकां कांय ना बिचोलकारांचे कशे हाल जाता ते आपल्या जाग्याचेर इल्ले कितें तरी घुमटी काडून कितें तरी विकून आपलें पोट चलयता घर चलयता जाल्यार सरकाराचें खंय तरी अशें बडी मारप जाता
कितें करता पळय तुमी जर लोकांक लागूनच उदरगत करता सरकाराचें सदां म्हणणें आसा की आमी उदरगत करता ते लोकांक लागून हें सगळें आमी काम करता लोकांक लागून जर लोकांक लागून करता जाल्यार तुमी तो स्टेट कित्याक करूंक म्हाजो हो प्रश्न तो स्टेट जावपाक जाय आसलो तेजे जर तो स्टेट जालो जाल्यार तेजी एक सकयली 2 सोपानां वयतलीं चड कांय वचपाची गरज ना खंय तरी तुमकां दिसता की कोणें तरी तुमकां तुमी एक तर जॉब दिना लोकांक जॉबाचे केदे व्हडले स्कॅम जाता खंय तरी तुमी करून खाता तांकांय दिना आनी गोंयकारां आनी 114 फॉर्माचेर तेज्या मांवाचें नांव आसा जाल्यार सुद्दां एक आतां तो इंजिनियर सांगता खंय 7 वर्सां पयलीं पासून हे एक्सटेंशनाचे पास जाल्ले आसा आनी जर तो रोड पास जाल्लो आसा जाल्यार एक सादी नोटीस सुद्दां तांकां येवंक ना की तुमचे 114 फॉर्माचेर तुमचें नांव आसा तेन्ना तुमी ह्या जाग्याचेर कितें आसा तुमकां तें आमकां पेपर हाडून दिया अशेंय विचारप ना आनी बिंदास येवन ते खंयच्या कायद्यांनी करता ते खंयचेय कितें आसा न्ही हांकां हे अशें रोड बीड वाडप न्हू हांकां भरपूर इन्कम आजचो बटव्याच्यो कित्याक बाकीचे हितूनसून उघड जाता हितून उघड जायना कितें तरी एक बील लायलें इतलें मोडलें आनी तितलें मोडलें तें एक्सेप्ट जावन उरता येस येस नो नो हें जालां आनी ते जर 7 वर्सां पयलीं जर तो रोड एक्सटेंशनाचे मागणी आसल्यानी पास जाला जाल्यार जेचें नांव त्या 114 फॉर्माचेर आसलेले ते पयलीं थंय शेतां लायतालीं तांकां एक सादें एप्लिकेशन जावं नोटीस कित्याक वचोंक ना हो म्हजो प्रश्न पळोवपाक जाय न्ही कोणाचेय भाटान वयतले तुमी आनी कितेंय करता आनी असल्यानी तुमी म्हाजें घर करताले तुमी म्हाजें घर करताले लोकांक जागो दिवंक सोदताले लोकांची घरां तुमी हें करूंक सोदताले जाल्यार तुमी जो उजाड करता लोकांचे अरे पयलीं ते आतां आज थंयसर लोक शेत लायना कारण आसा अख्ख्या मयान तुका सांगता ते मयाच्या जशें रेल्वेचो हे काडलो न्ही पूल ना तो पटरी हय तेतून काडलो की सगळे लोक ते शेत लायताले आतां खारें उदक येयल्या कारणान लोक शेतूय लायना लोकांक शेत लावंक मेळना आनी एकटो कोणें लायत जाल्यार ओपन आसल्या कारणान गोरवां बिरवां भितर वयता म्हणून कोणूच लावंक सोदिना अख्ख्या त्या मयाच्या गांवांत आतां म्हाका अशें दिसता की पयलीं तरी शेतां बितां दिसतालें आतां तें दिसना सगळें खारें उदक येयलां आनी खाऱ्यांनी सगळें बुडोवन वयता तें आनी अशें काम जर करता जायत म्हणजे मागणें आसा तुका हांवें व्हिडियो दाखयला कशा रितीन हें आसा जर करता जायत तर तांकां नोटीस दिया आनी तो स्टेट करा तुमी रोडूच करा तुमी एक्सटेंशन करा जाय लोकांक ना अशें म्हणून न्ही ही उदरगत आसा गोंयची आनी जावपाक जाय पण कोणाक तरी त्रास करून न्ही कोणाक तरी त्रास करून म्हणजे तुमकां जर कोण मनीस बरो आसा जाल्यार ताका तुमी बरें सांवारता बरें कट मारून व्हरता तुमी आनी जर तुमकां तो मनीस तोंडान सुबेज तुमचें आयकना बिकना जाल्यार तुमी ताका सामकें तेजे कशें हातपाय दोनी छाटपाचे तें तुमकां खबर आसा म्हणल्यार कोण सरकारा भितर बरें उलयता तेंची आयकता जाल्यार तांकां बरेंपण सरकाराक सपोर्ट हय सपोर्ट जर सरकाराक हांव करता जाय सरकार सांगता तेन्ना जर हांव नंदी बैल जर हांव जाता जाय सरकार म्हाजें कांय करिना जर हांव सरकाराचें करता हांव सरकाराक जाल्यार सरकार व्हडलो दांडो येता आनी म्हाज्या घरा दाराचेर म्हाज्या भुरग्या बाळांचेर पोटा बिटाचेर सगळ्याचेर दांडो मार हें सरकाराचें चल्लां बरोबर